गायन घेऊया. A23 page 11 पवित्र आमची सोबा. A23 page 11 आमची सोबा ओची देवा मंदिर देवा रोकान केली एकूच मोगा फामी आमची मोना संतोस्ता आमची कालजा मुर्गोटा सगळ्यो गरजो वालांकांनी सायबिणीचे मजतीन बापा मुखार उबारात आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत अर्थाबरीत मागण्याच्या मनान आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भणीनो, देवाचे उतर आमकां भरवोसो दिता. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. देवाचे उतर वाचूंक आमकां वेळ आसा काय? देवाचे उतर वाचलें जाल्यार आनी तें नियाळ्ळ्या उपरांत देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता तें हांव जिवंक तयार आसा काय? जेजू आपले आवय विशीं अशें म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी आपल्या उतरा प्रमाणें चलता तो की म्हजी आवय, म्हजो भाव, म्हजी भयण. जायते फावटी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक फाटीं रावल्या. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता ते परी आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमी फाटीं रावल्या. या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें बोगसणें मागुया. सांगता आमी म्हणुया, हांव पातकी सर परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान शिदून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बवड अपराध. ते पासून घेवन सदां जावंक वार बरे सगळ्या दोतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस प्रादेका लागी विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पाहू.
प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय। जें तूं आमकां फोर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर। आनी ह्या उंतीर संवसारांत सोर्गींच्या सदांच तोखतोल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर। हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। आमेन। बागियोन पावलून कोरिंथकरान बरयलेले पयले चिठी वेले वाचप। भावा भयणांनो, तुमी देवाची आपणायली मेल्लोली मनशां कशी तें तुमचें पळोवन मनशाचे नोदरेन तुमचें मोदें जाणारा वो पदवेदारा वो उंच कालाची चडशी ना। तरी जाणवारां लोजेक घालूंक जें कितें संवसारी पिशें म्हूण दाखयतात तें देवाचे विचून काडलेली आनी शक्तेन लोजेन घालूंक संवसारी ओस्कोत म्हूण लेखतात ती देवान विचून काडलेली। तशी संवसार ओलकी किरकोळ कसली मोळाज नासलोली म्हूण दवरतात। तांकां मोळ आसलोले नास करून देवान विचून काडल्यान हे परी कोणाकूच देवा मुखार आपली बडाय करूंक जायना। ताचे देणे तुमी क्रिस्ता जेजूचे जीवन जियेतात। देवान ताका आमची जाणवाय आमचे प्रमाणीकपण आमची पवित्राय आनी आमचें तारण करूंक दिलो। देखून बरयलेले आसा त्या प्रमाणे बडाय दाखोवंक सोदतात ताणें सोम्या सोवें बडाय दाखोवची। देवाचें उतर हें। आमचो जवाब देवाच्या उतराक, जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खोरेंच बागी। सोगलीं बरोबर म्हणया, जी पोरजा देवान विंचून काडल्या। सर्वेस्पर आपलो देव म्हूण ओळखता ती पोरजा बागी। असले पोरजेन आपली दायज करून ताणें विचून काडला। स्वर्गार्थान सर्वेस्पर नदर घालता सगळ्या मनशा कुळाक ताचे मुखार आसा। जवाब, जी पोरजा देवान विचून काडल्या। सर्वेस्पराचे कोण भक्ती कोत्तात ताच्या माये मोगान विश्वास ठेवतात तसलोच मनशाचे ताची नदर बसल्या। तोच ताका मरणांतलो सोडयतलो तोच ताका दुखयलेल्यांक कालार दांडो दितलो। आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा। ताचे भायर आमकां आदार ना राखण ना। ताचे सोवें काल संतोश भोगता ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयोन रावता। जवाब, जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खोरेंच बागी। उपकार करून उबी रावात। सर्वेस्पराजोय नवी आज्ञा
तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केलो तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात म्हणटा सोमी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिशांक ही वोपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली ग्रेस्तकाय दिली. हे परी सोर्गींचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्यांक 2 आनी तिसऱ्याक 1, जण एकल्याक आपआपल्या हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतल्लो ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 घेतल्ले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलो ताणें वचून जमीन कोंडली आनी थंय आपल्या दोन्याचो दुडू पुरोवन लिपयलो. जायतो काल बोलांदल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतल्लो तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बोर्या आनी कात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तून कात्रेचो म्हूण दाखयलो देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पाठयतलो, ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलेलो तो लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, साबाश बोर्या आनी कात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी कात्रेचो म्हूण दाखयलो देखून हांव उगल्यो वस्तू तुका पाठयतलो, ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा तूं कोर मनीस म्हूण हांव जाणो, तुवें वोपूंक ना तुंयी तूं लुंवताय आनी लुंवक ना तुंयचें तूं पुंजायताय, देखून भिवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोनी पुरून हांवें लिपयलो, हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परती पाळून ताका म्हणलें, कोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वोपूंक ना तुंय हांव लुंवता आनी लुंवक ना तुंयचें हांव पुंजायता म्हूण तूं तर जाणो आसलोय, म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सवकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच म्हजें तें त्या भायर कोलांतर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात, कित्याक आसलोल्यांक दितोले आनी तांची बोर जातली, पूण नासोल्ल्यांचें आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकार नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. तुयें सगळीं रुदन करतली आनी दांत किरलितली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे म्हज्या प्रितीच्या बाबा भणीनो, देवाचें उतर हें आमी म्हणटाव तेन्ना हाचो अर्थ कितें काय? 2 वस्तू आमच्या मनांत धरुया. जेन्ना देवाचें उतर हें आमी म्हणटाव, पयले सुवातेर
देव आपली ओळख आमकां ह्या उतरा उदेशीन दिता. म्हणगे आमकां देवाची ओळख ताच्या उतरांतल्यान मेवता. ओ देव मोगाळ आनी दोयाळ, आख्खें पवित्र पुस्तक तुमी वाचलें जाल्यार बगर बगर ओ देव दोयाळ आनी मोगाळ म्हूण आमकां मेळटा. ओ देव सांबाळणार, राखणदार. इज्रायल पोरजेचो ताणें सांबाळ केलो. इज्रायल पोरजेक भासायल्ल्या देसान ताणें पावयलीं. केरीत भाशेन तांचो परोमोस ताणें केलो. ओ देव बोगसणें फावो करता. केरीत भाशेन लुकाच्या शुभ वर्तमानांत वेचीक पुताची आवेस्वर ओ पॅरबल आमी वाचता. देवाचें बोगसणें आमकां थंय दिश्टी पडटा. आनी तेच बरोबर हो देव नितीवंत जावन आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां दर एका मनशाक आपल्या जिविताची मजुरी दिवंक पडटली, हिशोब दिवंक पडटलो. जाल्यार देवाचें उतर हें म्हणगे देवाची ओळख आमकां ताच्या उतरांतल्यान मेवता. आनी दुसरे सुवाते जेन्ना आमी म्हणटा देवाचें उतर हें, हाचो अर्थ म्हणगे देव मनशा लागीं उलयता. आनी देखून स्तोत्रांनी आमी म्हणटा आमचो देव आमचे सोवें उलयलो. आनी हें उतर आमी आयकलां जावं पयलें वाचप, जावं स्तोत्रांत, जावं शुभ वर्तमानांत. देव मनशा लागीं उलयता. एके भाशेन आमी म्हणूंक जाता देवान मनशाक एक मोगाची पत्र बरयलां. आपलो मोग मनशा सोवें दाखोळ करूंक हें ओ बायबल, हें देवाचें उतर आमकां फावो जालां. तुमी म्हाका म्हणत हें मनशांनी बरयलां वय खरें, पूण देवाच्या पवित्र आत्म्याचे आदारान तें बरयलोलें आसा. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर आमकां कितें दिता काय? पयले सुवातेर देवाचें उतर आमकां आशिर्वादान भरता. जायत्यो काणयो आमकां शुभ वर्तमानांत आनी आदल्या कोरांत मेवतात. जंय देवान मनशाक आशिर्वादान बोल्ला, जेसून जायत्यांक पिकोवणी फावो केली, तांकां तांचें जिवीत परतून दिलें. एक उदाहरण आब्राहाम. आब्राहामाक देवान म्हणलें तूं आसा तें सोड आनी हांव भासायतां त्या देसांत वच. तुका हांव एक संसद दितलो. जाणटे पिरायेक ताका एक पूत फावो करता आनी शेकीन देव ताकाच म्हणटा तुज्या पुताक मार. आनी आब्राहाम देव सांगता, देवाचें उतर सांगता ते प्रमाणे चलता, करूंक तयार आसा. आनी आमी जाणो देवान आब्राहामाक आशिर्वादान भरलो. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां पवित्रतायेची वाट दाखयता. केरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर नियाळ आमी करता जाल्यार देवाच्या उतराच्या आदारान आमी हें हो नियाळ करूंक गरजेचो. कितें सारकें, कितें बरें, कितें वायट तें आमकां देवाचें उतर शिकयता. आनी देखून स्तोत्रांनी आमी वाचता स्तोत्रकार म्हणटा तुजें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड जावन आसा. देवाचें उतर आमकां वायट कितें, बरें कितें तें शिकयता. आमच्या जिविताचेर नियाळ करून जिविताची बदलणी करूंक आमकां उलो करता. शुभ वर्तमानांत आमी जायते कोणी आमी वाचता जी मनशां जेजूक भेटलीं तांच्या जिविताचें एके भाशेन रुपांतर जालें, तांचें जिवीत बदल्लें. जाकियोस एक उदाहरण आमकां. जेजूक तो भेटटा, देवाच्या उतराक तो भेटटा, उतर जे जो मनीस जाल्लो ताका तो भेटटा आनी ताच्या जिविताचें बदलणी जावंक पावता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर केरीत भाशेन आमच्या जिवितांत बदलणी हाडपाची शक्ती देवाच्या उतराक आसा. तिसरे सोदेर पिढीच्या बाबडीनो, देवाचें उतर आमकां भरवोसो दिता. जायत्यो काणयो आसात देवाच्या उतरांत जंय देव केरीत भाशेन मनशाक भरवोसो दिता. जॉबाचें पुस्तक. जॉबाच्या पुस्तकांत जॉबा लागीं सगलें आसलें, जायती गिरेस्तकाय आसली, बरो कुटूंब ताचो आसलो, पूण अकस्मात एक दिसा सगळें नाच जाता. तरी आसतना जॉब निराशी जायना. जॉब उद्गारता आनी म्हणटा देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव व्हड जावं.
खेरीत भाशेन देवाक ते घोडये पासून तो आर्गां दिता, देवाचेर भरवसो धरून तो जियेता. आनी देखून जेजू म्हणटा, बोगोर बोगोर शूभ वर्तमानान भियेनाकात भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा, संवसार सोरो पुर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. जो देव वाऱ्यार आसलेल्या सुकण्यांचो सांबाळ करता, जो देव शेतान आसलेलें तोंड ताचो सांबाळ करता, दर एक मनीस जो ताका मोळादीक जावन आसा ताचो सांबाळ तो करचो ना काय. प्रितिशा बाबडीनो, देवाचें उतर आमकां खेरीत भाशेन भरवसो दिता की कोश त्रास आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना तोच देव आमच्या सांगाता आमच्या कश्टांत तो भाग घेता. आनी निमणे सुवातेर प्रितिशा बाबडीनो, देवाचें उतर आमकां जिवाळ करता, आमकां जिवान भरता. आनी देखून जेजू म्हणटा, हांव तुका म्हजो आत्मो दितलो. मनीस उंड्यानूच न्हय पूण देवाच्या उतरान जियेता. दर उतर जें देवाचें येता ताचेर मनीस जियेता. आनी देखून जेजू म्हणटा, हांव जिवीत आनी हांव तुमकां तें जिवीत दिवंक आयलां. प्रितिशा भावडिनो, देवाचें उतर इतलें मोळादीक जाल्यार, देवाचें उतर आमकां इतलें फायद्याचें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय काय. पयले सुवातेर मोगाळ इश्टानो, देवाचें उतर आमी देवाच्या उतराक फावो तो मान दिवंक गरजेचो. देवाचें उतर एक भांडार जावन आसा. आमचो कसलोच प्रश्न आसूं तो सुटावो करूंक जाय जाल्यार देवाच्या उतरांत आमकां तो मेवतलो. आमी सगलें वाचतां पूण हें भांडार वाचूंक जायते फावटी आमकां वेळ ना. हें भांडार घडये आमी शोकेसीन घालून दवरलेलें आसा, तातूंत ओदीक मोलाच्यो वस्तू आसात ते आमी लिपोवन दवरल्यात. घडये आमचो आधार कार्ड जावं दुसरें कार्ड जावं ते देवाच्या उतरांत आमी दवरतां, पूण तें उतर काडून तें वाचूंक घडये आमकां वेळ ना. आमच्या सगळ्या प्रश्नांचो सुटावो वो सोल्युशन आन्सर आमकां ह्याच देवाच्या उतरांत मेळटलें. दुसरे सोदेर पितीच्या भावभणीनो, देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक वेळ काडूया. आमी सगळीं वाचूंक जाणात, गेल्लो काळ घडये लोकांक वाचूंक येनासलेलें, आतां सगळ्यांक वाचूंक जाता. देवाचें उतर नियाळटलो जाल्यार आज इंटरनेटाचेर आमकां जायतें मेवता, आमकां जायते शर्मांव आयकूंक मेळटात. जाल्यार थोडोसो वेळ काडूंक हें देवाचें उतर नियाळूंक आमी वेळ काडूया. तिसरे सोदेर पितेच्या भावभणीनो, देवाचें उतर वाचलें आनी नियाळ्ळेंच म्हूण पुरो न्हय, तें आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवंक जाय. आमी देवाच्या उतराक ओय म्हणूंक जाय. जे परी मारियेन ओय म्हणलें तेच परी देवाच्या उतराक आमी ओय म्हणूंक जाय. देवाचें उतर म्हाका शिडकायता जाल्यार कितें बरें तें देवाच्या उतरान म्हाका मेळटा तें हांवें घेवंक गरजेचें. आनी निमणे सोतेर देवाचें उतर आमी जिवंक गरजेचें. देवाचें उतर वाचलें आयकल्लें आनी संतोश भरीत जावन घरा गेलीं पूण म्हज्या जिवितांत कसलोच म्हूण बदलाव ना, कसलेंच म्हूण ट्रान्सफॉर्मेशन ना, जाल्यार कसलो फायदो काय. प्रितिशा भावणीनो, आंकवार मरयेक आमी मान दिवंक आयल्या, आंकवार मरयेच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. जेन्ना आंश बोडवो तिचे लागीं उलयता, देवाचें उतर तिका तो परगोडटा. सगळें तिका घडये समजूंक येवंक ना आनी देखून ती विचारता, ती प्रश्न घालता. आनी जेन्ना आंश बोडवो तिका सगळें समजायता, घडये तिका सगळें समजूंकूय ना तरी आसतना ती म्हणटा, ओय हांव आसा चाकर, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा पोरमणे. देवाच्या उतराक ती एके भाशेन पाळो दिता, देवाचें उतर आपल्या जिवितांत आपणायता, देवाचें उतर आपल्या जिवितांत काळजान ती बाळगून दवरता. केरीत भाशेन आंकवार मारिया आमकां शिकयता की आमी देवाच्या उतराक फावो तो मान दिवंक गरजेचो, की आमी देवाचें उतर वाचून नियाळून आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आपणावंक जाय. आनी तेन्ना की देवाचें उतर खरेपणी आमकां भरवसो दिवंक पावतलें. प्रितिशा भावभणीनो, आज सावन देवाच्या उतराक आमी थोडोसो वेळ करूया. ही कृपा आमकां सगळ्यांक फावो जाल्यार पुरो म्हूण
या मिसा बलिदानान मागून घेऊया. आमेन. भेटून गायन घेऊया सी थ्री आमची सोगली गुपित चितना पेज 29. सी थ्री पेज 29. म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोड पदवेदा देवा बापाक मानता दोसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजा तुवें करून घेतली. दयालपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजाप बोल म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकणटा. शेकान शेक प्रिथुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विस्मितां. सोरकाली मनशांताय कितली अप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे लांडवीक चाकोरणेचेर काकळुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकांटा सरकार. तांचे वाकांडणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें
हो तुम्ही समेस घ्यात आणि खयात. ही मुझी कूड तुमचे पासोत समोर पोहोची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कालच नव्या आनी सासणी कोरोराचे हे रोगत पदकांचे बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गुट पोर गोचुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो चवथोल्या आवाज समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे प्रितमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, ऑजवल्ड ग्रेशियस आमच्या गोवळी बापा, ही सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती भाग्यवन झुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्म धुता आनी सोर काली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडन सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मोक्षिता तशी आमची पात्रां भगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेनो त्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे डिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ. जो जियेदान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढते. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढते.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काटती. ओ जेजू सोब्द जो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, ओ जेजू आमकां बरवसो दिता. त्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सोगलीं सुभागी. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. Komiyangain Gyoya, D15, page 55. Jesu Maka Tuji Goros. D15, page 55.
Prathuya. सोर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मास आनी रगत आमच्या पिडेस्तोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगलें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. नवेनाचें मागणें वालंकनी सायबिणीक सगळीं सांगाता म्हणुया. ए बो पोवीत आंकवारी तुका विचून काडली सांगच्या जेजूची माय. हांव तुजो एक खावतो साखो ह्या तुज्या ओट केरीत रांदचण्यांक तुका वाखणटा. हे ती कोणती सांपळ्यांचे मोगाळ माये आनी बुजवणाय तुजे देवस्वण कोण केल्यान तुवें मासायलेली केरीत मोसोत म्हाका कोर. हे म्हजे खोशेन तुज्या देवताचे कोहळीत काकुटीन आनी ताणे बसले तीरपात्यों म्हाका आनी दिमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्याचे पोतवेकार बोल ओळखून हांव व्हडे लांबिकायेन तुका प्रार्थना म्हजे पासत मोसत करून आनी ह्या मैदानांत म्हाका ते उपकार म्हाका मेळून घेवन जोरी जायते वर्षा खुशी खुशी ना तर दुसरे कसले उपकार थोडो वेळ ओगीच रावून आमच्यो गोरजो आमच्या गोरजां पासत मागूया. सगळीं सांगता ह्या त्या स्वयं बाबत्या मोगा आनी संतोशा खातीर तुझो मोगाळ नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदय आनी सदयचो पू जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो अपू जेजू. सगळीं सांगता ए देवाशी माई गे हे होकून एक होट करून आकांशी आपल्याच्या मान भक्ती पाहणार त्या पूर्वी ताणे तुका पोडे पाऊस पाऊट नावाडी म्हणून कुरपे बोलले आमचे पुणे अंतरेक्ता हे सगळे होकून जाऊन जाग मानता खुशी तुझ्या अनुभव मुकुटा आणि पोसडून स्वसा स्वरपासून माय मरे तुझ्या गोपा पातान सदास
जिवीत आणि मरण तुझ्या स्वाधीनता सगळे तुझे खाती होते तुझे करून घेते बेसांव पिडे वतांक आमचो आदार तांकां दोनयांच्या नांवान आसा. दोनी आयकून घे म्हजे मागणे, दोनी आसूं तुमचे ताई. प्रार्थुया. गाल दोयाल गाल दोनिया तुझी नदर तुझ्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो ओतम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टा वरवीं तांकां तुजे कुर्पेन बेगीन तारो मेळूंक आमच्या दोनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता राज चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. साबीण मांच्या गायन घेवया T45 सगळ्या बॉलान पेज 223 T45 पेज 223 आसतलें दोबाजीक पुरसांव सायबीण मांयचें सांजे 5 वाजता त्या कारणांक सांजे मीस आसचें ना कोंकणीचें. कोंकणी मीस आसतलें सकाळीं 10:30. टुमोरो ड्यू टू द सॉलम प्रोसेशन द कोंकणी मास वील बी इन द मॉर्निंग एट 10:30.